Top 10 brought to you by IIHM Kolkata and Nuvem Goa. Admissions open. Jammu काश्मीरात आतंकी हल्लो, 28 हिंदू टुरिस्टांक वेंचून मारले, हिंदूंक टार्गेट. घरमंत्री शहा पहलगामात पाकिस्तानाचो हात, रिस्पॉन्सा विशीं प्रधानमंत्र्याची उचेली सीसीएस बसका. 50 गोंयकार टुरिस्ट पहलगामात, सगळे सेफ रेस्क्यू करून श्रीनगरात. टुरिस्ट स्टेट गोंयांतूय अलर्ट, मुख्यमंत्र्याच्यो वाडदिसाच्यो कार्यावळी रद्द. टॅक्सीवाल्यांच्या किजिलांचेर कॅबिनेटात चर्चा, टुरिस्ट गाडयेत आसतना दादागिरी खपोवन घेवचे नात, सगळ्यांनी एग्रीगेटरा सकयल येवचे, मुख्यमंत्र्याचो उलो. बेकायदेशीर आनी एलईडी फिशींग करतल्यांचेर नदर, कंट्रोल करूंक ड्रोन सर्वेलन्स. नुस्तेमार मंत्री म्हणटा सध्या प्रायोगीक, पारंपारीक नुस्तेमारांक एक्शनीची आशा. प्रवाहाची बेंगळुरातली बसका कर्नाटकान केली हायजॅक. गोंयच्या तिगां आड कर्नाटकाचे 30 अधिकारी कळसा भंडोराच्या जॉयंट इन्स्पेक्शनाक हरकत. मंत्री म्हणटा कर्मा लिपयतात. आउटडोर ॲडव्हर्टायजमेंट बिल सरकारान विचार करिनासतना हाडला, वावर काडला. होर्डिंग ही एंटरटेनमेंट कशी जावंक शकता? सभाघर समितीत बिलाक विरोध. कोकण रेल्वेचो पीआय सुनील गुडलर मीठ ट्रेडरा कडच्यान लाच घेतिल्ले केशीत सस्पेंड. गुडलर आनी हवालदाराक 7 दीस पुलीस कस्टडी. एसीबी करता चवकशी. अमेरिकेचो राष्ट्रपती ट्रंपान पहलगाम आतंकी हल्ल्याविशीं उक्तायलो शोक. प्रधानमंत्री मोदीक फोन करून घेतलो परिस्थितीचो अदमास. आतंकवाद सहन करून घेवचे नात, खर जाप दितले, रक्षामंत्री राजनाथ सिंगाची शिटकावणी. घरमंत्री अमित शहा पहलगामात, पीडित फामिलींची केली वासपूस, सुरक्षेविशीं बसका. तुर्कीत इस्तानबुलात भूकंपाचो 6.2 ताकीचो धपको, 10 किलोमीटर जाणावले धपके, 150 लोक जखमी.